MAPSA Congress candidate Sudhir Kandolkar inaugurated his party office in MAPSA in the presence of party leaders and supporters. On the occasion, Sudhir also released his manifesto for MAPSA at the hands of leader of opposition Babu Kavrekar and others. वो म्हापसा करतो मर्यादित आराखडा करू नका. म्हापसा शहर जर सुधारले तर तो फायदो संपूर्ण बार्देश तालुक्याकच नाही तर संपूर्ण उत्तर गोव्यात मिळतो. हे तर लक्षात घेऊन काम आमकां करचें पडटलें. तर त्या दृष्टीने प्रयत्न केले. म्हापशान इतले घट जातले तितले उत्तर गोंयचो उमेदवारय घट जातलो. मांद्रेचो उमेदवाराक बरी मतां मेळटली. फाल्यां येणारे पणजेच्या उमेदवाराक मेळटली आनी तेवढे सगळ्यांकय मेळटली. त्यामुळे म्हापसा शहर हे संपूर्ण गोव्याच्या विकासाचे केंद्र जावन बसतले अशें जरपाचें काम करूया. तुका जाणटेपणान आशिर्वाद दिता आनी त्याच बरोबर तुका आश्वासन दिता की ह्या म्हापशेच्या आनी शहराच्या विकासासाठी जे कितें करपाक जाय त्या बद्दलची संपूर्ण सहकार्य तुका म्हाजे बद्दल मेळटलें. देव बरें. एक डिसायड करपा जाय, निश्चय करपा जाय की कितले मार्जिन आमी दितले, कितले लीड मार्जिन कितले लीड दितले हे नक्की करपाची गरज आसा. बाकी उमेदवार आसा ताचे बद्दल म्हाका उलोवपाक नाका. पूण जे आमचो उमेदवार जेन्ना कनस्तान बऱ्यापैकी आसा जाल्यार आमचे उमेदवार कोण गांवांत मेळप खूब जाले. काल आयज तशें मुद्दम म्हणटा लोकसभेचें इलेक्शन बरोबर हांव म्हणटा. आयज भारताचे प्रायम मिनिस्टर येता पळय 2014 येयल्ले. काल हांवें एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. 2 प्रेस कॉन्फरन्स जाली आमची. एक जाली सावकाक हांवें घेतले आनी दोगांक आमचे प्रोजेक्ट रवी नातल्यान घेतले आनी तेचे 5 क्वेश्चन आमी केला. आनी आयज त्यांनी जे भाशण जुमले आसता तेंचे भाशण जुमले ते चालू करचे पयलीं गेल्या 14च्या इलेक्शनाक जी प्रॉमिसीस तेणी दिल्ली गोंयकारांक ते 5च प्रश्न आमी दवरला गोंयचे वतीन की तेजी रिप्लाय पयलीं दिवची आनी मागीर हे फुडली 5 वर्सांची भाशण करची म्हणून. तातूंत जर म्हणला की स्पेशल स्टेटस दिवचे म्हणले ते खंय पावले. मायनिंगचो विशय 1 म्हयन्या भितर मायनिंग चालू करतले म्हणून खंय गेले. 15 लाख लोकांच्या अकाउंटात येतले म्हणटा ते खंय गेले. सीएम देवाचे तुमचे कितें डिसिजन ह्यो अशे पद्दतीन आमी तांकां सगळे प्रश्न आमचे विचारले आसा की तेजे तुमी रिप्लाय पयलीं दिवची आनी उपरांत मागीर तुमी नवे जुमले सांगचे. आज मावळेची पाळी कशी आयला पळया. 5 निर्माता निवडून हाडपाक फाटले एवरेले तांकांय घटपडा प्रामाणीकपणान त्या पक्षाचे कार्य केल्ले आहा आनी प्रामाणीक पक्षान जे कार्य केला म्हणून आयज जो म्हाजो एक प्रामाणीकपणा देवान आमकां दिल्लो आसा तेच्या हेचेरूच आयज काँग्रेस पक्षान म्हाका जी तिकेट दिल्ली आहा. काँग्रेस पक्षान म्हाजेर जो विश्वास दवरलेलो तेचो हांव विश्वासाक थोडो केन्नाच वचून दिवचो ना. तशेंच आयज कांय प्रमोद कांदोळकारान सांगलां म्हाका खबर हांव प्रामाणीकपणान जे सार्वजनीक क्षेत्रांत काम करता ते प्रामाणीकपणान काम केलां जाल्यार फुडें खरेंच ताका यश मेळटा हे आयज आमकां दिसून येयल्लें आहा. तेन्ना थंयसर प्रामाणीकपणान काम केलें तेंच्यांनी म्हाका आवडलेलो आहा. तेन्ना म्हापशाचे डेव्हलपमेंटाचे सुद्दां जे इश्यू जे एक हांव बस स्टँड करता आमचे म्हापसाचे ट्रेन डेव्हलपमेंट हेका लागून हांव कितलीं वर्सां वावरता. आमच्या करपाक सुद्दां बाबा आमचे भारत देशाचे लॉ मिनिस्टर माजी लॉ मिनिस्टर तांकां सुद्दां खबर आहा ते हितून इनवॉल्व जाताले. पूण अशे तरेची आमी सगळीं कामां फुडें व्हरताले पूण कशें तरी चेपाचेपी जाताली. तांकां दिसतालें हांव ही कामां म्हाज्या थ्रू जाली जाल्यार हांव वयर सरतलो. हांव चेअरपर्सन जालो जाल्यार हांव वयर सरतलो. कामां लोकांची जाताली पूण ही कामां म्हापशेकारांची वोटींग केल्ली आहा. पूण तरी आसतना जी कामां फुडें आतां बस स्टॉपच म्हणा बस स्टँड अजूनय जायना. म्हणजे मल्टीलेयर पार्किंग ही अत्यंत गरजेचें. पूण आमी कामां फुडें व्हेल्ली आहा तेंच्यांनी ती फुडें व्हरून करपाक जाय. गव्हर्मेंट आमचें आसलें पूण ती जाली ना. हेतून कितें तरी ही जी कामां थोड्यांक करपाकूच नाका आसली अशें हे हितून चित्र दाखोवन दिता. आयज
जे Video journalist Prakash Gadekar from MAPSA for HCN.